भाजपने संख्याबळ नसतानाही सरकार स्थापन करण्यासाठी पावलं उचलल्यानं भारतीय भाषा सुरक्षा मंचचे निमंत्रक सुभाष वेलिंगकर यांनी देखील तीव्र शब्दात निषेध केलाय। आणि दुसऱ्या वटेन निलाजरेपणा करणारे भारतीय जनता पार्टीची म्हणजे सत्ता तोराणाम न भयम न लज्जा म्हणजे एक ओरिजिनल हे आसा ते कामा तोराणाम न भयम न लज्जा तशें सत्ता तोराणाम न भयम न लज्जा। आता दुर्दैव अशें आमच्या गोंयचें की आमचो सुपुत्र रक्षा मंत्री जाल्लो देशाचो आणि त्या सुपुत्राक 13 जाणांचें हें घेवन बाकीचे साटेलोटे जमोवन ह्या सगळ्या लोकांक ज्या लोकांचे कांयच देणे घेणे आयडियोलॉजिकली तांचे बरोबर ना अशांक घेवन गव्हर्मेंट करप म्हणजे येन केन प्रकारेण गव्हर्मेंट करप जें आसा हें सत्ते खातीर हें सगळें चल्ललें आसा अशें म्हाका दिसता। आनी त्यामुळे तत्वनिश्ठ पक्ष प्रिंसिपल आशिल्ली पार्टी बी ह्यो सगळ्यो गजाली आतां फाटीं पडलेल्यो आसा। गोंयाक एक मोठो व्हॅक्यूम निर्माण जाला की अशा प्रकारचें कोणे तरी एक तत्वनिश्ठ राजकारण दिवंक जाय अशें जालां। आनी म्हणून हो प्रयत्न जो जाला म्हणजे कमी हातूंतल्यान सरकार बनोवपाचें 13 जाण निवडून आयल्या आनी 60% लोकांक एक्स्ट्रा घेतल्या भायल्यान म्हणजे शेवट मूलभूत जे फंडामेंटल कॅपिटल जें लागता तें कॅपिटल भ्रश्ट जालें हांचें म्हणजे 40 आनी 60% अशें जर केलें जाल्यार 60%चे अदीक जालें न्हय। म्हणजे भारतीय जनता पार्टीचो कसलो गव्हर्मेंट जालो तो भारतीय जनता पार्टीचो गव्हर्मेंट जावंक ना तो तांचो गव्हर्मेंट जालो आनी सत्ते खातीर एडजस्टमेंट केलें आपल्याक चीफ मिनिस्टर करा आनी तुमी कितेंय करा अशा पद्दतीचो भ्रश्ट राजकारणाची ही परत सुरवात आसा अशें म्हाका दिसता। म्हणजे एका काळाचेर भारतीय जनता पार्टी आयिल्ली आनी ती पयलीं म्हणजे सुरवातीचें गव्हर्मेंट जें आशिल्लें आनी शुद्ध भारतीय जनता पार्टीच्या हाज्या प्रमाणे तांच्यांनी एक बरो पायंडो ताणें निर्माण करता काय कितें अशें दिशिल्लें तर तशें तेन्ना 2012 ते 17 वर्सांच्या काळांत तांचें अधःपतन इतलें फास्ट जालें की तांकां काडून भायर मारचें पडलें लोकांक आनी भायर मारलेल्या लोकांनी रिजेक्टेड पीपल हे परत एकदां गोंयच्या हाजेर हें जावन आतां मिरोवपाचो प्रयत्न करता। म्हणजे भ्रश्ट बायल मिरोवपाचो जो हो प्रयत्न करता आनी पतिव्रतेक शाणपणां सांगता तशा प्रकारचें हो जो प्रस्न आसा हो अतिशय गंभीर आसा, सिरियस आसा। हो गोंयची नैतिकता, गोंयचे प्रिंसिपल्स, गोंयचे सिद्धांत ह्या संदर्भान अतिशय लक्षवेधी आनी दुर्दैवी अशा प्रकारचो हो हें आसा प्रयत्न आसा। तांचे भितर जें कितें जातलें तें आमकां सगळ्यांक पळोवंक मेळटलेंच कित्याक प्रत्येक मनीस जे आसा ते थंय जशे चीफ मिनिस्टर्स आसात तशे हांगा संभाव्य चीफ मिनिस्टर्स अशें स्वप्नां दवरिल्ले लोक आसात त्यामुळे ते तांकां सारकें हें करूंक दिवचे ना आनी त्यामुळे उरलेलें सुरलेली जी कितें लज मनोहर बाब पर्रीकारांची आसा ती सुद्दां खलास करपाचो हें जो आसा आपल्याच पांयाचेर आपूण कुराड मारून घेवप अशा प्रकारचो हो ताणें केल्लो आसा। कदाचित ईश्वरी इच्छा आसतली। राजकारणांतल्यान एक मदीं एक संदर्भ पणजेचें मतां अरे पणजे स्वयंसेवकूच जे आसा आमी तांची 2000 पेक्षा चड मतां आसा म्हणजे आमी कार्यकर्ते म्हणजे ताजें काम करणारे लोक जे आसा आमच्यो फॅमिलीज आसा आमचें हें आसा तर तें थंय मेळूना न्ही तर अशा प्रकारचें आसा। म्हजें म्हणणें ताजे फुडें वचून अशें आसा पर्रीकाराक जे लोक नाका आशिल्ले त्या लोकांक उडोवपाक ताणें अप्रत्यक्ष आनी प्रत्यक्ष सहाय्य केलां। लक्ष्मीकांताक उडोवपाक सहाय्य केलां, राजेंद्र उडोवपाक सहाय्य केलां, दयानंद मांद्रेकाराक उडोवपाक सहाय्य केलां, फ्रांसीस डिसोजाक उडोवपाचो प्रयत्न चल्लोलो पण तो सफल जालो ना आनी फ्रांसीस डिसोजा निवडून आयिल्लो। मिलिंद नायकाक उडोवपाचो प्रयत्न चल्लोलो। म्हजें म्हणणें आसा ही जी टीम आसा ज्या टिमींतल्यान काही म्हत्वाकांक्षी लोक आशिल्ले ते क्लेम करताले कितें तरी उपमुख्यमंत्री पद करता फुडलो मनीस हो कॅथलीक चीफ मिनिस्टर आसूंक शकता अशें फ्रांसीस डिसोजान सांगिल्लें ते काडून मागीर उरलेली टीम जी आसा पर्वरीचो आमदार निवडून येतलो मागीर ताळगांवचो आमदार निवडून येतलो बी अशे सांगणारे लोक जे आसा आयकणारे आपल्या पाखा खाली अशा प्रकारचे लोक निवडून येतलो आनी आपूण राजकारण करतलो अशें ताका दिशिल्लें आनी म्हणून त्याच हातूंतल्यान अभिनिवेशांतल्यान ताणें ह्यो जे 5 जे आसा तातूंत आनी एक म्हाका एड करीनचें दिसता आमी ताजोय उल्लेख करताले भारतीय भाशा सुरक्षा मंचाच्या हातूंतल्यान तो म्हणजे सांखळी मतदारसंघ डिचोली मतदारसंघ म्हणजे भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाचे 5 जाले आणि डिचोली मतदारसंघ हो नरेश सावळ सामके निवडून येता अशाच प्रकारचे वातावरण आशिल्लें आणि थंय विचारले अजाप दिसता तांकां राजेश पाटणेकर कसो आयलो काय म्हणून
राजेश पाटणेकर येवकूच शकना अशा प्रकारची परिस्थिती थंय आसा आणि लोक म्हणटात आमी कोणाक मतां घातलीं काय म्हणून अशा प्रकारचे हें जें आसा थंय निलेश काब्रालाक धांवणप अशें म्हणून शेवटच्या दिसा पर्यंत सगळें आशिल्लें तें सगळें आतां बायलां तकलेर हात मारता की निलेश काब्राल कसो आयलो काय म्हणून आनी इतल्या मताधिक्यान कसो आयलो काय म्हणून तांची सुद्दां बॉडी लँग्वेज जर पळयल्ली हे सगळे निवडून आयिल्ले त्या आमदारांची पयलीं 2-4 दीस जाल्यार ती बॉडी लँग्वेजूच सांगताली की हांचे फुडें कितें जावपाचें आसा तें पण तांकां बरोबर ताणें जाणें मॅनेज केल्लें ह्यो सगळ्यो गजाली ताणें त्यो मॅनेज केल्ल्योच आसतल्यो अशें सरळ सरळ आरोप हांव तांचेर करतां की ताणें हें मॅनेज केलें काही मतदारसंघ जे आसा ते कित्याक इतलीं कमी मतां जीं आसात ही पडूंकूच शकना हार जावंक शकता तांची इतली कमी मतां तांकां पडूंक शकना म्हणून महाराष्ट्रांत नाशिकाक आनी खंय खंय अशी जी हें मेळ्ळें की 0 मतां रेकॉर्ड जालीं थंय म्हणजे बायलेचेंय ना आनी त्या कॅन्डिडेटाचें आपलेंय मत ना तो म्हणटा आपल्या रिलेटिवाचें तरी आसूंक जाय आशिल्लें तर अशा प्रकारची गोश्ट जी आसा आमकां दिशिल्लें अतर्क म्हणून आतां आमी ती भोगतात ती गजाल आनी त्यामुळे हांगा सुद्दां तशें जाल्लें आसा अशें म्हाका दिसता मगोन म्हणजे थोडे दीस आमी रावल्या आनी थोडे दीस रावल्या नंतर आमी काही गजाली ज्यो करपाच्यो आसात त्यो जाहीर करता समन्वय बैठक एक समन्वय समिती ठरयिल्ली आनी कॉर्डिनेटर ठरयलो हांव कॉर्डिनेटर ताचो त्या युतीचो त्यामुळे ती बैठक आपोवपाचीच आसा म्हणजे शिवसेना मगो आनी गोवा सुरक्षा मंचाक आपयतलो आनी कोण येतले कोण येवचे ना जाल्यार त्या संदर्भांतलो निर्णय आमकां घेवपाक बरो पडटलो अशें म्हाका दिसता त्यामुळे त्या संदर्भांत कितें करचें हाजो विचार जो आसा तो अवश्य जातलो तुमचो घात चड केलो काय लोकांचो निवडून दितले चड घात केला एक कितें आसा जे लोक म्हणजे आपल्या तत्वांचेर पडटात म्हणजे एक काळ म्हाका अशें लक्षांत येता म्हणजे आतांचे महाराष्ट्रवादी गोवंत सुदीन बाब जे गेले त्या गव्हर्मेंटाक पाठिंबो दिलो ताज्या बद्दलचो रिमार्क हांव रिएक्शन रिजर्व दवरता आतां सद्या पण फाटीं महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाचें पतन कित्याक जालें जुन्या त्या वेळाचेर सुदीन बाब बी हे तातूंत नाशिल्ले दुसरे नेते आशिल्ले तें पतन अशा खातीर जालें की ज्या कारणाक लागून महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष स्थापन जालो किंवा भाऊच्या वेळावयली इमेज आनी हें ती इमेज हांच्यांनी सिंहाच्या निशाणीचेर रावप लोकांचे सहानुभूती कॅश करप आनी काँग्रेस कडेन सौदो करप म्हणजे घाऊक मोठ्या प्रमाणात होलसेल आमदार सप्लाय करपाचो कारखानो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पार्टी म्हणून अशा प्रकारचें जेन्ना तेन्ना केलें तांच्यांनी आनी तांकां दिसलें की बीजेपी हो एक पर्याय आसा म्हणून प्रिंसिपल्ड लोक बीजेपी कडेन वळ्ळे म्हणजे तोच लोंडलो तो म्हणजे ज्या लोकांचें प्रिंसिपलाचेर प्रेम आशिल्लें गोंयकारपणाचेर प्रेम आशिल्लें हांगाचें राष्ट्रीय अस्मिता जी आसा ताजेर प्रेम आशिल्लें ते लोक शिफ्ट जाले थंय हे लोक आतां हळू शिफ्ट जाल्ल्या ताची सुरवात जाल्ली आसा 13 आमदार हाडून तांच्यांनी अशा प्रकारे तांकां हें आतां दाखयिल्लें आसा हाज्या फुडें आनीक नकलामी हांच्यांनी करून जी घेतलेली आसा ती नकलामी तांच्या मुळार येतली अशें म्हाका दिसता त्यामुळे ते प्रिंसिपल सोडिल्ल्या पार्टीक जशी फेकून उडयली लोकांनी तशे लोक फेकून उडयतात म्हणजे तांकां जर परवडटा जर आसत जाल्यार त्या लोकांनी प्रिंसिपल सोडचे तांकां परवडटा आसत जाल्यार ज्याच्या खातीर ते कमिटेड आशिल्ले ते करप ना ताणें आतां पर्यंत आमच्या दोळ्या मुखार 2 गव्हर्मेंट्स आयलीं काँग्रेस आनी हें तांणी सांगलें आनी केलें दुसरें ताजो परिणाम कितें जालो तें आमकां सगळ्यांक आतां पळोवपाक दिसता अशाच प्रकारचे फुडें परिणाम जातले कित्याक जनता जागृत आसा